आणि ह्या पूर्ण परिसरात जरम्याच्या पोतापासून सगळीकडे जर आम्ही पळयल्यार आनी इतिहास घेतल्यार आयज आमी गाडी घेवन मोटरसायकल घेवन सगळीकडे बेगीन पावता, पूण हे सगळे जे विषय जर फुडें व्हरपाक गेलो आनी ह्याच हॉलान आमी जाय ते आमचे जुने कार्यकर्त्यांक घेवन आमी मिटींग घेताले तेन्ना कांयच नासलें हॉलान. हांव स्वता येवन हांगा बसतालो आनी तेन्नाची परिस्थिती अशी आशिल्ली की लोकांक जाय आशिल्लें की हांगा टायल आमी घालूंक जाय आसली. आमच्या जुन्या कार्यकर्त्यांक झाडग्यांक बिडग्यांक खबर आसतलें की तेन्नाची परिस्थिती कितें आशिल्ली. अशी परिस्थिती ह्या गांवांत जाली की लोकांक दिसलें की प्रताप सिंग राणेन भुरग्यांक आनी नोकऱ्यो दिवंक जाय. आनी ह्या हॉलान जेन्ना हांव येतालो तेन्ना भुरगे सदां म्हणटाले, गांवचे गांवकार सदां म्हणटाले की तुमी ह्या हॉलान कितें तरी परिवर्तन करपाची गरज आसा. पूण तेन्ना आमचे कडेन तशे पयशे बी तशे नाशिल्ले आनी साहेबाचें राजकारण सरळ राजकारण आशिल्लें. साहेब प्रामाणीक राजकारण करून वयर सरला, प्रामाणीक रावन लोकां खातीर कितें करपाक जाय आनी आपल्या मुख्यमंत्री पदाचो पूर्णपणे फायदो 70 जावचो म्हणून तेणे आयुश्य आपलें दिलें 70च्या लोकां खातीर. हांगा रस्ते कांय नाशिल्ले. आयज गुरू जल्म्याच्यान आयला तेन्ना म्हाका खांद्यार घालून तेन्ना राजा व्हरतालो. सगळ्यांक आतां एडवर्टायजमेंट नाल्यार धरणग्रस्त म्हणून मोल्ले वयताले सगळे कॉलार. तशें आमी करून आमी लोकांक वयर हाडपाचो आमी प्रयत्न केलो. हांव एकूच शब्द दिता, आयज गांवांत रक्षण करपी देव फुड्यानूच आहा. तुमी जे म्हाका फोटो इतले प्रेमान दिलात ते हांव म्हाज्या घरान हांव लायतलो आनी तुमचे आशिर्वाद सदैव आसचो. आनी मागून घ्या देवाक की देवान म्हाका बरी बुद्धी दिवची, तुमच्या बरोबर सदैव रावपाक. आनी देवान म्हाका ताकद दोनूच गोश्टी खातीर हांव सदां मागता देवा कडेन ताकद. एक म्हणजे ह्युमॅनिटी म्हणजे सामाजीक कार्य आनी सामाजीक न्याय हे लोकांक मेळोवन दिवपाक म्हाका ताकद देवान दिवची. म्हणजे न्याय म्हणजे रोजगार आनी इतर कांय गोश्टी, आनी सामाजीक न्याय हे एकदम म्हत्वाची गोश्ट. आनी देवाची सेवा म्हणजे देवाची सेवा म्हणून हांव देवाची सेवा करता, खंय तरी मनाक शांतता गावता. हांव तरी दुसऱ्या लोकां कडेन हेवटेन तेवटेन खंय भोंवना, म्हाका देवाची पुजा केल्यार शांतता तरी गावता. आयजच्या परिस्थितीन आयक कॅन्सरा साहेबाक बी वय जाल्ले आसा, म्हणजे ते सांबाळून घेवपाक आनी कितें आहा, जो मनीस सगळ्यांत चडांत चड वर्सां गोंय राज्यांत मुख्यमंत्री आशिल्लो, आमी खुबशे गोश्टी तेजे कडल्यान शिकले. देशाचे प्रधानमंत्रीन बी म्हाका सांगलें, तूं तुजें एकूच काम कर, तुज्या वडिलां सारको तूं जा, तुजें आयुश्य सुरळीत उरतलें, तेजे कडल्यान तूं शिकोवन घे आनी तेणी जे तुका निती शिकयल्ले आसा, व्हॅल्यूज शिकयल्ले आसा, त्या आदाराचेर जे तुवें चल्ल्यार लोक सदैव तुज्या वांगडा रावतलो. आनी तेंच धोरण घेवन आमी फुडें चल्ल्या. आयज बी म्हाका ते शब्द याद हांव जेन्ना भारतीय जनता पक्षान प्रवेश केल्लो आनी म्हणूनच तुमकां सगळ्यांक हांव आयज दसरा येवपाच्या तेन्ना पळयता कशें कितें आहा. आनी हांगा तुमच्या देव आमी सदैव ते साहेबांनी बायसाहेबान प्रथा चालू दवरलेली, ती प्रथा सदैव आमी चालू दवरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. मागता मावशी गांवाच्या लोकां कडेन की तुमचो आशिर्वाद सदैव आमचेर आसचो. एन्ड हांव मातसो इमोशनल जालो, लांबेक व्हेलें तुमची स्पीच. पूण कितें आसता की भावना व्यक्त कोणा कडेन करप, भावना व्यक्त केल्यार आमच्याच लोकां कडेन आमी करूं शकतात. भावना व्यक्त करपाक जाय जाल्यार आमचो मनीस म्हणून समजून घेवन, मावशीचो गांवचो प्रत्येक नागरीक आमचो म्हणून आमी समजून घेवन तुमचे कडेन व्यक्त करूं शकता. त्रास आमकां बी जाता राजकारणान, केन्ना केन्ना भुरग्यांक हांव सांगता मातशें रावा. पूण एक लक्षात घेवप, मातशें रावा म्हणून सांगल्यार कितें तरी आसतलें भितर, तें आहा म्हणून हांव सांगता मातशें रावा. आनी मातशें राव म्हणून सांगल्यार ताका उत्तर बी आमी दिता आनी ताका सोल्युशन बी काडपाची ताकद आमी दवरता. हांव चड वेळ न घेता, हांव परत एकदां तुमी आमकां संदी दिली हांगा येवपाक. आनी आयज तुमी सगळे गांवच्या लोकांनी एकत्र येवन हे इतले व्हडले मंडप तुमी बांदून घेतले. आनी म्हाका एक बरें दिसलें की साहेब आनी बायसाहेबाचें नांव थंय, कित्याक हांवें सदां सांगलां कितेंय आसतात तेंची नांवां लायात. आयज हे सगळे शिल्पकार 70चे आमी म्हणटा आनी गोंय राज्यांत जे कितें चडांत चड कार्य करपी तो आमचो साहेब, ते आमी केन्ना विसरूंक शकना. इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. The Voice.